नमस्कार. आकाशवाणी पणजे केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं स्त्रिगधरा नायक तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. क्वाड संस्थागत सहकार्याच्या सगळ्या पारंपारीक मॉडेलांक आडनदर करता अशें विदेश वेव्हार मंत्री डॉ. एस. जयशंकर हांणी नवी दिल्लींत जाल्ले तिसरे कौटिल्य अर्थीक परिशदेंत जाल्ले संवादांत म्हळें. क्वाड ही कबलातीचेर आदारिल्ली संस्था न्हय, तर ही भारत पॅसिफिकांतली एक मुखेल यंत्रणा जावन आसा अशें तांणी ह्या वेळार म्हळें. छत्तीसगडांतल्या धामतारी जिल्ल्यांत आयज सावन जल जागर महोत्सवाक सुरवात जाल्या. हो 2 दिसांचो महोत्सव कालच्यान रविशंकर शुक्ला रिझर्वोयर कॉम्प्लेक्स गांग्रेल धरणा कडेन सुरू जाला. युनिसेफ, जपान आनी श्रीलंके सयत संवसारांतले साबार सैममोगी ह्या आंतरराष्ट्रीय परिशदेंत वांटेकार जाल्यात. राष्ट्रीय तपास यंत्रणेन जैश-ए मोहम्मद ह्या आतंकवादी संस्थेचो हात आशिल्ल्या वित्तपुरवण प्रकरणाच्या चालू आशिल्ल्या तपासा संदर्भात छापे घालून शोध मोहिमेक सुरवात केल्या. जम्मू काश्मीर, महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश, आसाम आनी दिल्ली सयत केंद्रशासीत प्रदेशांत 26 कडेन छापे घालून शोध मोहीम सुरू जाल्या. तपास यंत्रणेन उत्तर प्रदेशांतल्या मेरठ आनी सहारनपूर वाठारांनी झडटी घेतली. आसामांतल्या गोलपारांत, महाराष्ट्रांतल्या औरंगाबाद, जालना आनी मालेगांवांत, जम्मू आनी दिल्लींतल्या बारामुल्ला, रामबन आनी पुलवामा वाठारांत झडटी घेवपात आयली. झडटे वेळार ह्या पथकान कितलीशींच बेकायदेशीर कागदपत्रां, इलेक्ट्रॉनिक उपकरणां, पॅम्फलेट्स आनी मासिकां जप्त केल्या. काल झडटी घेतिल्ल्या वाठारांत सांपडिल्ल्या संशयितांचेर फुडली कारवाय सुरू आसा. अटक केल्ले संशयीत कट्टरपंथी करून आतंकवादाचो प्रचार आनी प्रसार करता अशें दिसून आयिल्लें. ह्या आतंकवादी संघटनेंत तरणाट्यांक भरती करून तांकां आतंकवादी हल्ले करपाक प्रवृत्त केल्ल्याचें तपास यंत्रणेन म्हळां. संरक्षण संशोधन आनी उदरगत संस्था म्हळ्यारूच DRDOन राजस्थानांतल्या पोखरण फील्ड फायरिंग वाठारांत 4थ्या जनरेशनाच्या व्हेरी शॉर्ट रेंज एअर डिफेन्स सिस्टमाच्या 3 उड्डाणाच्यो यशस्वी चांचण्यो केल्यो. फाटल्या 2 दिसांत घेतिल्ल्यो ह्यो चांचण्यो एका हाय स्पीड टार्गेटाच्या विरुद्ध आशिल्ल्यो. ह्या चांचण्या वरवीं शस्त्रास्त्र प्रणालीच्या हिट टू किल तांकीची पुनरावृत्ती क्षमता दाखयल्या अशें संरक्षण मंत्रालयान म्हळां. हातूंत मुखार येवप, फाटीं वचप आनी क्रॉसिंग मोड हे 3 मोड आस्पावीत केल्या. व्हेरी शॉर्ट रेंज एअर डिफेन्स सिस्टम ही मॅन डिफेन्स सिस्टम जावन आसा, जो हेर DRDO प्रयोगशाळा आनी डेव्हलपमेंट कम प्रोडक्शन पार्टनर्स हांच्या सहकार्यान रिसर्च सेंटर आनी स्वदेशी डिझायनाच्या जोडपालवान घडोवन हाडल्या. दिल्ली पुलिसांनी आयज उत्तर प्रदेशांतल्या मेरठ शारांत बेकायदेशीरपणान चलपी शस्त्रांच्या कारखान्याचेर कारवाय केली. ह्या प्रकरणांत दिल्ली पुलिसांच्या गुन्यांव फाट्यान आतांमेरेन 2 जाणांक अटक केल्या, तर सुमार 16 शस्त्रां जप्त केल्या. मुखावेली कारवाय सुरू आसा. विषारी जेवणाची बाधा जाल्ल्यान लातूरच्या पूर्णमाल लाहोटी सरकारी तंत्रीक महाविद्यालयाच्या वसतिगृहांत रावपी 60 विद्यार्थ्यांक काल रातीं इस्पितळांत दाखल केल्या. सध्या तांचेर विलासराव देशमुख वैजकी महाविद्यालय आनी इस्पितळांत उपचार सुरू आसा. पुलिसांनी ह्या घडणुकेची चवकशी सुरू केल्या, तशेंच जेवणाचे नमुने प्रयोगशाळेंत चांचणी करपाक धाडल्या. हे घडणुके उपरांत संसदेचे वांगडी दोतोर शिवाजी कलगे आनी जिल्लोधिकारी वर्षा ठाकूर हांणी इस्पितळाक भेट दिवन भुरग्यांची चवकशी केली. पश्चिम बंगालात RG कार मेडिकल कॉलेज बलात्कार आनी खून प्रकरणांतल्या पिडीतेक न्याय दिवचो अशी मागणी करत कोलकाताच्या 6 कनिश्ठ दोतोरांनी अनिश्चित काळा खातीर उपोशण सुरू केलां. रुग्णां खातीर वैद्यकीय सेवा सुरू दवरून आमरण उपोशण न्याय मेळसर सुरूच दवरतले अशें ह्या दोतोरांनी कळीत केलां. सरकारा कडेन दिल्ल्या 10 कलमी मागण्यांचेर सरकारान आजून मेरेन कसलीच कारवाय करूंक नाशिल्ल्यान हें उपोशण सुरू केलां. हे दोतोर उपोशणा सयत रुग्णांची वैजकीय सेवा चालूच दवरतले. उपोशणांत पारदर्शकताय येवची म्हूण उपोशण करता त्या जाग्यार CCTV कॅमेरे बसोवपाची तरतूद केल्या. मजगतीं पश्चिम बंगालांतल्या परगणा जिल्ल्यांत जयनगर हांगा 4थेच्या विद्यार्थिनीच्या बलात्कार आनी खून प्रकरणांत अटक केल्ल्या मुस्ताकीन सरदार हाच्या पोलीस कोठडीत बरीपूर न्यायालयान 7 दिसांची वाड केल्या. 5 ऑक्टोबराक फांतोडेर ह्या विद्यार्थिनीची कूड पाणथळ वाठारांत उडयल्ली सापडिल्ली. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.